2 दीस फाटीं जो इश्यू जालो MRF रिक्रुटमेंटाचो, तेजेर रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आमी आवाज काडलो. आमचे जे क्रांतिकारी ऑल ओव्हर गोवा जे वावरतात गोंयकारांक लागून, तेंच्यांनी आपले व्ह्यूज कितें आहा ते दिले. हे सगळे एपिसोड्स कितलीं वर्सां जालीं गोंयांत चालू आसा. एवरी टायम एक कंपनी येता आनी ते गोंयच्या भायर रिक्रुटमेंट करता. आनी सगळे फावटी सरकाराचो एकूच आन्सर मेळटा आमकां की ना, आमी कंपनीक सांगलां की गोंयांत रिक्रुटमेंट करा, गोंयच्या भुरग्यांक घेया, लोकल एम्प्लॉयमेंट करा, गोंयांत इंटरव्यूज कंडक्ट करा, गोंयांत रिक्रुटमेंट ड्रायव्ह करा म्हणून इतलेंच आमकां आयकपाक येता. एवरी टायम सेम इश्यू जालो उपरांत सरकार असली स्टेटमेंट दिता, परतो सरकार ओगी रावता, परते दुसरी कंपनी येता, ती रिक्रुटमेंट दवरता, परते आमी इश्यू घेता, परतो सरकार एक स्टेटमेंट दिता आनी हें अशेंच चल्ललें आहा. 2017 पासून जेन्ना आमी सिप्लाचो इश्यू घेतलो तेन्नाच्यान आमी नॉन स्टॉप असले इश्यू जाता तेन्ना इश्यू घेता, पूण हो सरकार गोंयकारांक लागून एकूय पॉलिसी करिना. काल जेन्ना CM प्रमोद सावंताक विचारले की हो इश्यू जालो तेजें कितें म्हणणें काय म्हणून, जाल्यार CM प्रमोद सावंतान आन्सर दिलें की ही कंपनीन सांगलां की कंपनीन क्लॅरिफाय केला की तेंचो इंटरव्यूज नासले आनी तेंचे इंटरव्यूज आसा ते फार्मागुडी तेंच्यान दवरला म्हणून. जेन्ना थंयचो महाराष्ट्राचो MNSाचो लोकल लिडर तो दाखयता आपणाक मेल येयला म्हणून कंपनीच्यान, ती मेल तो आउट करता, तो मिडियाचेर मेल ती सगळ्याक पब्लीश जाता आनी हितून क्लियर कट बरयल्लें आसा की MRF हो ड्रायव्ह कुडाळाक आपले कोण ते कन्सल्टन्सी आसा तेंच्या थ्रू ते एटेंड करपाचे आसले म्हणून आनी तो ड्रायव्ह जावपाचो आसलो. जाल्यार CM सांगता की कंपनीन सांगलां की नासली ड्रायव्ह म्हणून CM मानता की ते ड्रायव्ह नासले म्हणून. हेचो मिनींग इतलोच की CM प्रमोद सावंत ह्या कंपनीक प्रोटेक्ट करता. जेन्ना तांकां थंय पेनल्टी पडपाक जाय आसली, तांकां वॉर्निंग पडपाक जाय आसली, तांकां शिटकावणी दिवपाक जाय आसली, तांकां फायन घालपाक जाय आसली, पूण तें जावचें सोडून हांगा CM ह्या कंपनीक प्रोटेक्ट करता आनी सांगता की तेंच्यांनी ड्रायव्ह गोंयांत दवरला म्हणून. आतां तो ड्रायव्ह गोंयांत दवरला तेची वायट पब्लिसिटी कित्याक जावंक ती 12 तारीख फार्मागुडी जर दवरता जाल्यार तेजी एडवर्टिजमेंट पेपरांचेर कित्याक येवंक ना, तेजे फेसबुकाचेर पोस्ट कित्याक येवंक ना, तेजेर वॉट्सॅपाचेर पोस्टर्स कित्याक येवंक ना, कंपनी कडल्यान ऑफिशियल कांयच कित्याक येवंक ना. म्हणजे जो इश्यू जालो जेन्ना आमी रेज केलो तेन्ना तुमी फक्त ते तुमचे कवर अप करपाक लागून तुमी फार्मागुडी म्हणून ती बेश्टी दवरल्या नांवांक आनी ताका CM प्रोटेक्ट करता. ही एक एक लज दिसपा सारकी गजाल आसा. जेन्ना एका स्टेटीचो मुख्यमंत्री आपल्या लोकलांक जॉब दिवपाक लागून जर त्या कंपनीक जर शिटकावणी दिना, नाल्यार त्या कंपनीक जर ताका पेनल्टी दिना, ताका पेनलायज करिना आनी तेंची सायड घेता, जाल्यार हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की हो सरकार, हो BJPचो सरकार आसा, हो सरकार जॉब चोर जाल्लो आसा. हो सरकार गोंयकारांचे जॉब चोरीत आसा आनी ह्याय फुडें चोरीत रावतले. तांकां जॉब चोरपाचें आसा म्हणून ह्या कंपनीच्या सायडीन ते उलयतात. हे कंपनी तांकां लागून CSR एक्टिविटी करता आसतले, तांकां फंडींग दिता आसतले, तेंची कामां करता आसतले, तेंच्या भुरग्यांक थंय कामाक लायता आसतले, सगळे गजाली हांगा चलता आनी कसले तेंचें कितें जाता तें तांकां खबर आसतलें ट्रान्झॅक्शन्स. बट गोंयकारां वांगडा रावचें सोडून ते कंपनी वांगडा रावता पळय CM, हें एक वायट गजाल आसा. ही गजाल गोंयकारांक लागून एक धोकादायक आसा आनी गोंयकारांक लागून खरीच एक डेंजरस आसा. सो सगळ्या गोंयकारांनी विचार करपाक जाय, चिंतपाक जाय की हो BJPचो सरकार आयज तुमचे जॉब चोरता. हेच्या पयलीं वोटां चोरलीं, वोट चोरले, जमनी चोरले, जागे चोरले, तुमचे बिजनस चोरले, धंदे चोरले, सगळें चोरलें आनी आतां हो नोकऱ्यो अशे रितीन चोरपाक लागलेलो आसा. सो CM प्रमोद सावंतान हेचेर कडक एक्चुअली ह्या कंपनीची निंदा करपाक जाय आसली, तांकां पेनल्टी दिवपाक जाय आसली आनी तांकां स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिवपाक जाय आसलें. तांकांच न्हू तर अशे कितलेशेच कंपनी जे हे रिपिटेटीव करता तांकां एक फायनल वॉर्निंग दिवन जर ते अशें रिपीट करता जाल्यार तेंचें लायसन्स कॅन्सल करून नाल्यार हेवी तांकां फायन तेंचेर इम्पोज करून तांकां पेनल्टी दिवपाक जाय आसली. पूण हो सरकार त्या कंपनीक घालपाक सोदिना. कित्याक हे सरकाराकूय आमचे जॉब चोरून, गोंयकारांचे जॉब चोरून भायल्यांक दिल्लेले जाय. कित्याक आयज भायले लिडर्स हांगा येतात, CM वांगडा फोटो मारता, आनी कोण वांगडा फोटो मारतात, तेंच्या वांगडा बरेपणा दवरतात आनी आपल्या लोकांक हाडून हांगा भरता. आयज तुम्ही मोपा एअरपोर्टार जर पळयत जाल्यार सेम गजाल जाल्ली आसा. अर्दे महाराष्ट्रा बॉर्डरी वयले सगळे भुरगे हांगा आसा आनी 80% भुरगे महाराष्ट्राचे थंय लागलेले आहा.
आनी हे जर अशेंच चल्ले जाल्यार आमी गोंयकार लायफ टायम बेकार उरतले. आमचो शिकोवन कांयच फायदो जावपाचो ना. पेरंट्स आमकां शिकयतात आनी आमी बेकार उरता, हीच परिस्थिती अशी चालू उरतली. तर आमी एकूच सांगपाक सोदता की CM जो आयज कंपनीची सायड घेता ही घेवपाची बंद करपाक जाय. CMन एक्सेप्ट करपाक जाय की थंय इंटरव्यू कंडक्ट जावपाची आसली, रिक्रुटमेंट कंडक्ट जावपाचे आसले, तें फक्त आमी इश्यू रेज केला म्हणून ती बंद जाले. ते प्रेशराचेर तेंच्यान तो बंद केले आनी नांवांक तेंच्यांनी फार्मागुडी दवरले म्हणून. देव बरें करूं.